साथियो, जय मूल निवासी. बऱ्याच महिन्यापासून म्हटल्यार उपकारता किंवा बऱ्याच वर्सापासून म्हटल्यार उपकारता. एक मनान असं एक प्लॅनिंग आसलं माझं की गोंया खातीर खास करून जो बहुजन समाज जो आसा, जो बहुसंख्यांक असो समाज आसा, ह्या समाजा खातीर केडर बेस्ड ट्रेनिंग लावपाची एक मनान तीव्र इच्छा आसली. आणि इतके महिने पळोवंक वचत जाल्यार योग्य असो वेळ म्हणा किंवा योग्य अशी म्हाका तारीख आनी योग्य अशी कितें म्हणटा ताका प्लॅनिंग म्हाका करपाक मेळ्ळी ना. आनी ताका लागून तो खंय ना खंय फाटीं पडत वयतालो. पूण आज म्हाका एक बऱ्यापैकी वेळ, बऱ्यापैकी प्लॅनिंग करून केडर बेस्ड ट्रेनिंग 10 मे 2025 ह्या दिसा दवरलेली आसा. आनी ताका अनुसरून गोंयचो जो बहुजन समाज आसा आनी खास करून तेतून व्हडलो भाव जो आसा भंडारी समाज, अशें म्हणून म्हाका अजिबात विभाजन करपाचें ना. विभाजन जर करचें आसलें जाल्यार बहुजन शब्दाचो हांव वापर करचो नासलो. बहुजन समाज म्हणटा आनी तेतून प्रामुख्यान भंडारी समाज जो बहुसंख्यांक आसा, ह्या समाजाक खास करून हांव विनंती करता की 10 मे 2025 ह्या दिसा म्हापसान हो प्रोग्राम जातलो. त्या प्रोग्रामाक तुमी अवश्य येवचें, तुमची अवश्य उपस्थिती आसची. आनी खास करून जे वृद्ध आसात किंवा खास करून जे मदल्या वर्साचे आसा, ज्यांची फॅमिली आसा, तुमच्या बरोबर तुम्ही फॅमिलीक सुद्दां हाडपाचो प्रयत्न करचो. कारण ही केडर बेस्ड ट्रेनिंग आसा आनी ही आजच्या काळाची गरज आसा की प्रत्येकाक, खास करून बहुजन समाजाचे जे लोक आसा तांकां केडर बेस्ड ट्रेनिंग आसा नितांत गरजेचें आसा. आनी हेच वळखून आनी हो प्रोग्राम हांगासर म्हापसान दवरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा 10 मे 2025 ह्या दिसा. तर सांगपाचो मुद्दो म्हटल्यार हांव म्हाजो मोबायल नंबर दिता. त्या मोबायल नंबराचेर तुमी म्हाका संपर्क साधूंक शकता आनी तेन्ना हांव तुमकां तो स्थळ जो आसा हो हांव तुमकां सांगूंक शकता. म्हाजो मोबायल नंबर अशा पद्दतीन आसा 9822178785. हांव परत एकदां सांगता 9822178785. तर जे लोक इच्छूक आसा न्हय, इच्छूक आसपाकच जाय. कारण ही काळाची गरज आसा आनी काळाची गरज ओळखूनच हो प्रोग्राम दवरलो आसा. ज्या प्रोग्रामान तुमकां केडर बेस्ड ट्रेनिंग कितें हें तुमकां कळटलें आनी त्या केडर बेस्ड ट्रेनिंगाक तुमी कित्याक लागून रावपाक जाय आनी तुमकां ती कित्याक लागून स्वताहून आपणावंक जाय किंवा स्वताहून ती ट्रेनिंग घेवन समाजा भितर कशे पद्दतीचें काम करपाक जाय हें तुमकां मार्गदर्शन मेळटलें. आनी येणारो काळ हांवें ह्या पयलीं निदान 3 तरी व्हिडियोन हांवें ह्या गोश्टीची मेन्शन केल्लें आसा, ह्या गोश्टीचो उल्लेख केल्लो आसा की येणारो काळ आनी खास करून चालू वर्स 2025 हे वर्स इतकें घातक आसा ताका जर व्यवस्थीत रित्या सामोरे जर वयतले जाल्यार प्रत्येकाक केडर बेस्ड ट्रेनिंग आसप हें नितांत गरजेचें आसा. आनी